हॅलो फ्रेंड, शंकर पळोवचे आमच्या गोंया खातीर हालींचे आमदार गर्दी दाखोवन टिकेटी घेवपाक सोदता. गर्दी दाखोवन टिकेटी घेवपाक सोदता. काम करून न्हू, काम करपाक नाका. कितें लोकांक पयशे दिवपाचे, जमा करपाचे, गर्दी दाखोवपाचे आनी पार्ट्यां कडल्यान टिकेट घेवपाची, होच विचार. कितें म्हणून आमी लोकांनी विचार करपाक जाय की बाबा हे काम कितें करता तेचेर लक्ष दवरपाक जाय. बरें काम करता कितें जाल्यार तांकां साथ दिवपाक जाय, नाजाल्यार हांकां घरा कडेन बसोवपाक जाय. हांवें कालच्या 26 जानेवारीच्या इन्सिडन्साचेर एक बारीकशी कविता बरयल्या, तुमकां वाचून दाखयता. कविता कोणाक लागना ती, कितें हांवें म्हज्या मनान एक थोडे कॅरेक्टर घातल्यात हांवें भितून, कितें तेचेर तुमकां ती वाचून दाखयता. कितें कवितेचें नांव जावन आसा तेचो जीव कलकल्लो. काल 26 जानेवारी जाली, मिलिंदाच्या घरा कडेन बरीच गर्दी जाली. ती गर्दी पळोवन लंबू म्हणपाक लागलो, आतां म्हाजी सटकली आनी तेणे तकली उडयली. तो म्हणपाक लागलो, आतां म्हाजी सटकली आनी तेणी तकली उडयली. गर्दी पळोवन तेचो जीव कलकल्लो. तो कितेंय उलोवपाक लागलो. तेचो लक्ष त्याच्या गर्देर आसलो. भाशण आपूण कितें करता तें विसारलो. आमचेर बोटां दाखोवपाक लागलो. आमी उलयता म्हणून आमचेर बोटां दाखोवपाक लागलो. आमच्या गांवांत त्रिकोणी स्पर्धा जावपाची शक्यता आसा. एका वाटेन मिलिंद आसा, दुसऱ्या वाटेन लंबू ग्लावज घालून उबो आसा. तिसऱ्या वाटेन संजयान पॅड्सां बांदलेली आसा. संजय हो नवीन ऑलराउंडर खिलाडी जावन आसा. हालींच तेणें बॉडी बिल्डिंग आनी क्रिकेटी सारखे स्पर्धा केल्लेले आसा. आतां आसा तो आपल्या कर्मांनी जाम जाल्लो आसा. तेका खूपूच मत मारलेलो आसा. दिसान दीस तेचे फॉर्म रोहित शर्मा सारखे जायत आसा. एका वाटेन संजय तेका अटॅक दीत आसा, दुसऱ्या वाटेन मिलिंद तेचो प्रेशर वाडयत आसा. मिलिंदाचे कारनामे सगळ्यांक खबर आसा. तेणें भाजयेची वाट लायिल्ली आसा. गेल्या वर्ल्ड कपाक तेणें 500 रन्स काडलेले आसा. कितलींशीं बॅटां तेणी मोडलेलीं आसा. तरी पूण छाती ठोकून तो ग्रावंडाचेर उबो आसा. इतली बॅटां मोडून सुद्दां तो ग्रावंडाचेर छाती ठोकून उबो आसा. सोरपा सारके तेचे विचार आसा. फूस करून हळूच चावपाची तेका संवय आसा. फुडल्या मनशाचो कांटो काडपाची तेका संवय आसा. देवास्पणाची तेका खूब आवड आसा. लिंबू बकरो कोमो रेडो हे खबरी आमी आयकलेले आसा. संजय राहुल द्रविडा सारको खेळटा. शांती आनी संयम बाळगता. एक रन्स तो काडटा. बऱ्या बॉलाक रावला 6 मारपाक सोदता. ह्या फावटी तो दोगांयची गेम करतासो दिसता. तिगांय भितून पळयलो जाल्यार संजयाचो कॅरेक्टर बरो आसा. पयलींचो आसा तेचेर अश्लीलतेचो डाग आसा. आतांचो आसा तेचेर दलाली, फोटिंगपणां, अपपीपणां, विश्वासघाताचो डाग आसा. खरेंच आमकां आयज नितळ मनशाची गरज आसा. आतां सांगता तें आयका. तिगांकूय तुमकां रावपाक जाय जाल्यार आमच्या भुरग्यांक टॉर्नामेंट जाय. जाणट्यांक आमच्या तुमी आदार दिवपाक जाय. कोळसो काडपाक आवाज उठोवपाक जाय. नितळ स्वास आमकां घेवपाक जाय. समाजकार्य तुमी बरें करपाक जाय. आयज लोकांनी विचार करपाक जाय. नवें नेतृत्व आमी हाडपाक जाय. नवो चेहरो आमी हाडपाक जाय. सदांच नेतृत्व बदल घडोवपाक जाय. आमकां सुदारणा जाय जाल्यार सदांच नेतृत्व बदल घडोवपाक जाय. नितळ मनीस हाडपाक जाय. जो मोड्याचेर पयशे करता तो आमकां नाका. पयशे खातीर हपापीपणां करता तो आमकां नाका. स्वताच्या कार्यकर्त्यांक गाळी मारता तो आमकां नाका. अश्लीलतेचो नरकासूर आमकां नाका. भाजयेचें नांव पिड्ड्यार करता तो मनीस आमकां नाका. तो परत येयलो जाल्यार खाटी मोडटलो. भाजयेची वाट लायतलो. हो परत येयलो जाल्यार पयशे करतलो. लोकांच्या आवय वयल्यान गाळी मारतलो. कट्टी घेवन भीक मागतलो. फक्त हपापीपणां करतलो. ह्या फावटी इसवटी लक्ष्मी नारायण जेका पावतलो तेकाच प्रसाद लागतलो. तोच निवडून येतलो. इसवटी लक्ष्मी नारायणाचें नितळ हें स्थळ. फक्त सत्याक मेळटा हांगा बळ. लोकांचें आयकता तो कळवळ. बरें करता तेका दिता तो बरें फळ. वायट करता तेका दिता कडू फळ. म्हटल्यार श्राप. देव बरें करूं.